नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसत कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 13,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 5 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशें रेल्वे आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लींत जपानाचे समपदस्थ शिंजिरो कोइझुमी हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतले. ज्या गिरायकां कडेन पयलींच 9 सीम कार्ड्स नोंदणीकृत आसात तांकां नवें मोबायल कनेक्शन दिवचें न्हय अशें दूरसंचार खात्यान दूरसंचार कंपनीक निर्देश दिल्यात. FIH हॉकी विश्वचषकांत आयज भारतीय बायलांचो पंगड इंग्लंडा आड पूल डीत निमणो खेळ खेळटलो. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 13,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 5 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. तातूंत 4 रेल्वे प्रकल्प आनी 1 महामार्ग प्रकल्प हांचो आस्पाव जाता. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या बसके उपरांत मिडियाक म्हायती दितना रेल्वे आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की अस्तंत बंगाल, ओडिशा, तामिळनाडू आनी आंध्र प्रदेशांतल्या 4 राज्यांच्या 8 जिल्ल्यांतल्या रेल्वेच्या 4 मल्टी ट्रॅकिंग प्रकल्पांक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. बहुत बड़े फैसले लिए हैं. पहले 4 प्रोजेक्ट्स हैं जो कि रेलवे के हैं और 5वां प्रोजेक्ट हाईवे का है. पहले 4 प्रोजेक्ट में जो हावड़ा से चेन्नई की रूट है, मेन लाइन है, इस मेन लाइन के क्वाड्रुपलिंग के डिसीजंस हैं और एक है कटक से पारादीप रेलवे लाइन का क्वाड्रुपलिंग का 3rd एंड 4th लाइन. और 5वां प्रोजेक्ट है मुजफ्फरपुर से सीतामढ़ी होते हुए सोनभद्र साइड तक. ये 4 लेन हाईवे बनाने का टोटल 13,041 करोड़ रुपीस के प्रोजेक्ट्स आज कैबिनेट ने अप्रूव किए. तशेंच बिहारांतल्या राष्ट्रीय महामार्ग 22च्या मुझफ्फरपूर सीतामढी सोनबर्सा मार्गाचेर 4 लेन महामार्गात श्रेणी स्तर करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या अशी माहिती तांणी दिली. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की इस ऐतिहासिक 3rd टर्म में इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो बहुत महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, जो देश के लिए बुनियादी ढांचा है, देश के लिए एक फाउंडेशन है, वो प्रोजेक्ट्स 62 रेलवे प्रोजेक्ट्स हैं, 38 हाईवे प्रोजेक्ट्स हैं, 12 मेट्रो प्रोजेक्ट्स हैं. ये सारे के सारे स्ट्रेट अवे हमारे मिडिल क्लासेस और यूथ को बेनिफिट करने वाले प्रोजेक्ट्स हैं. इससे नई अपॉर्चुनिटीज बनेंगी. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह 3 दिसांच्या दौऱ्यार पश्चिम बंगालाक वतले आनी थंय खुबशा प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. तशेंच सीमावर्ती वाठारांत सुरक्षा वेवस्थेचो आढावोय ते घेतले आनी जिल्लो दंडाधिकाऱ्या वांगडा म्हत्वाची बसका घेतले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लींत जपानाचे समपदस्थ शिंजिरो कोइझुमी हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतले. ह्या बसकेंत द्विपक्षीय संरक्षण संबंद आनीक घटमूट जावप, धोरणात्मक विश्वास आनी सहकार्य वाडोवप आनी इंडो पॅसिफीक वाठारांत स्थिरताय आनी सुरक्षा वाडटली अशी अपेक्षा आसा. दर्या सुरक्षा मळार खोलायेन सहकार दिवपा वांगडाच मेक इन इंडिया खाला संरक्षण उपकरणां आनी तंत्रगिन्यानाच्या मळार लागींचें सहकार्य करपा विशीं दोनूय मंत्री चर्चा करतले. द्विपक्षीय संरक्षण आनी सुरक्षा सहकार्याक आनीक फुडें व्हरपा खातीर ह्या बसकेंत एक कृती येवजण तयार करपाची संद मेळटली अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलां. भारताच्या आर्थीक वाडीक आतां संवसारीक पांवड्यार मान्यताय मेळ्ळ्या अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. नवी दिल्लींत उत्तर प्रदेश जपान गुंतवणूक शिखर संमेलन 2026 ते उलयताले. भारत आनी जपान हांचे मदलो संबंद फक्त 2 देशां मदलो न्हय तर 2 सभ्यतायेचो संगम दाखयता अशें केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. भारत और जापान का संबंध केवल 2 देशों का संबंध नहीं है, ये 2 सभ्यताओं का संगम है. जापान के साथ भारत की पार्टनरशिप केवल इन्वेस्टमेंट पार्टनरशिप नहीं है, ये डेवलपमेंट की पार्टनरशिप है. समृद्ध और विकसित भारत के लिए विकसित खेती और समृद्ध किसान. हमारा लक्ष्य उत्पादन बढ़ाना. 140 करोड़ भारतवासियों का पेट तो हम भरना ही चाहते हैं, लेकिन भारत को दुनिया का फूड बास्केट भी बनाना चाहते हैं. संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांणी आर्मेनियाची 2 दिसांची भोंवडी सोंपयल्या. ह्या भेटी वेळार तांणी आर्मेनियाचे उपसंरक्षण मंत्री केरन ब्रुटियान आनी पयले उपसंरक्षण मंत्री आनी आर्मेनियाचे जनरल स्टाफ मुखेली एडवर्ड अस्रयान हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी केली. संरक्षण मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण संरक्षण आनी लश्करी तंत्रीक क्षेत्रांतल्या चालू आशिल्ल्या सहकार्याच्या सगळ्या तासांचो आस्पाव ह्या चर्चांनी केल्लो. तातूंत क्षमता निर्माण करप, प्रशिक्षण, लश्करी तंत्रीक सहकार आनी संरक्षण संशोधन आनी विकासाचेर खासा भर दिल्लो. दिल्लीत चालू आशिल्ल्या विशेष सखोल पुनरावलोकन म्हळ्यार SIR प्रक्रिये अंतर्गत अर्ज सादर करपाची मुजत ह्या म्हयन्याच्या 24 मेरेन वाडयल्या. दिल्लीच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आतां सुदारीत वेळापत्रका प्रमाण ह्या म्हयन्याच्या 31 तारखेक वेंचणूक नोंदणीचो मसुदो उजवाडाक येतले. दावे आनी हरकत दाखल करपाची निमणी तारीख फुडल्या म्हयन्याची 30 तारीख आसतली. ह्या हरकतींचें निवारण करपाची प्रक्रिया 31 ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातली आनी उपरांत 4 नोव्हेंबराक निमणी वेंचणूक वळेरी प्रकाशीत जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. ज्या गिरायकां कडेन पयलींच नो सीम कार्ड्स नोंदणीकृत आसात तांकां नवें मोबायल कनेक्शन दिवचें न्हय अशें दूरसंचार खात्यान दूरसंचार कंपनीक निर्देश दिल्या. एका अधिकृत परिपत्रका प्रमाण विहित मर्यादेपेक्षा अदीक कनेक्शन्स घेवपाक शकपी गिरायकांची वळख पटोवपाक आनी तांकां अतिरिक्त सीम कार्ड्स मेळपा पासून रोखपाक 24 ऑगस्टा सावन तांत्रीक आनी संस्थात्मक उपाययोजना अंमलात हाडपाक दूरसंचार सेवा पुरवणदारांक सांगलां. हे खातीर दूरसंचार खात्यान कंपनीक डिजिटल इंटेलिजन्स प्लॅटफॉर्म वापरपाचो निर्देश दिला. दूरसंचार कंपनींनी अपलोड केल्ली गिरायक म्हायती सयत हे प्लॅटफॉर्म उपलब्ध आसा. हातूंत पयलेच थारायल्ल्या मर्यादे मेरेन पाविल्ल्या गिरायकांचो तपशील आस्पावीत आसा. 4 दिसांचो इंडिया डे महोत्सव आयज मॉस्कोत सुरू जाता. ह्या महोत्सवात भारतीय आनी रशियन समाज एकठांय येवन संस्कृताय, परंपरा आनी लोकां मदले संबंद मनयतले. मॉस्कोच्या गोस्तिनी दोर हांगा हो महोत्सव जातलो. संस्कृतीचो एकवट, लोकांची इश्टागत ह्या संकल्पनेचेर आदारीत ह्या महोत्सवात वेगवेगळ्या सुवातींनी वेगवेगळ्यो कार्यावळी आसतल्यो. सुमार 20 खाशेल्या विभागांच्या माध्यमांतल्यान भोंवडेकारांक भारतीय संस्कृतायेची वेगवेगळी तासां जशें की योग, बुद्धीबळ, भारतीय लग्न सुवाळे, नृत्य आनी आयुर्वेद ह्या सारक्या भारतीय संस्कृतीच्या वेगवेगळ्या तासांचो अनुभव घेवपाची संद मेळटली. रशियेंतली सुमार 75 योग संस्था आनी हेर देशांतले योग प्रशिक्षक ह्या महोत्सवात वांटो घेतले. तशेंच 200 परस अदीक भारतीय आनी रशियन नर्तक भारतीय नृत्याची विविधता आनी कलात्मक परंपरा दर्शोवपी सादरीकरणांत वांटो घेतले. युवा संगमाच्या 7व्या पांवड्या खातीर ऑनलायन नोंदणी करपाची तारीख ह्या म्हयन्याची 31 मेरेन वाडयल्या अशी माहिती शिक्षण मंत्रालयान दिल्या. ह्या मुजत वाडीक लागून देशभरांतल्या पात्र तरणाट्यांक नोंदणी करपाची आनी ह्या खाशेल्या तरणाट्यांच्या युवा आदान प्रदान कार्यावळींत वांटो घेवपाची अतिरिक्त संद मेळटली अशें मंत्रालयान सांगलां. हाचे आदीं युवा संगमाच्या 7व्या टप्प्या खातीर नोंदणी करपाची निमणी तारीख 18 ऑगस्ट आशिल्ली. 18 ते 30 वर्सां पिरायेच्या गटांतले इत्सूक तरणाटे, जातूंत उच्च शिक्षण संस्थांचे विद्यार्थी, NSS स्वयंसेवक आनी तरणाटे वेवसायीक युवा संगमाच्या अधिकृत पोर्टला वरवीं नोंदणी करपाक शकतात. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां की किफायतशीरपणां राखून उच्च मुळावी बांदावळ दिवप हें सरकाराचें मुखेल प्राधान्य आसा. मुळाव्या साधन सुविधा उदरगतीच्या गुणवत्ते बाबत कसलीच तडजोड जावपाक शकना हाचेर तांणी भर दिला. नवी दिल्लींत जाल्ल्या बोगदे आनी पूल परिशद 2026च्या 4थ्या आवृत्तींत ते उलयताले. महामार्गाच्या कामांचो उपकंत्राट दिवपा विशीं सद्याच्या तरतुदींचो मंत्रालयान नियाळ घेतले अशें तांणी सांगलें, जाका लागून कंत्राटी अटी खरपणान पाळटले आनी कामाच्या दर्जाची आनी वेळार पुराय करपाची जापसालदारकी मुखेल कंत्राटदाराचेर उरतली हाची खात्री जातली अशें तांणी सांगलां. मंत्रालय पयलींच कंत्राटदाराच्या कामगिरीचेर आदारीत मुल्यांकन करता आनी आतां ही प्रक्रिया सविस्तर प्रकल्प अहवाल म्हळ्यार DPR तयार करपी सल्लागारा मेरेन विस्तारीत करपाक सुरवात केल्या अशें तांणी सांगलें. हॉकींत आयज एम्स्टेलविनाच्या वॅगनर स्टेडियमार जावपी FIH हॉकी विश्वचषकांत भारतीय बायलांचो पंगड इंग्लंडा आड पूल डीत निमणो खेळ खेळटलो. मॅच सांजे 6:30 वरांचेर सुरू जातली. नवी दिल्लीच्या इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमार सुरू आशिल्ल्या संवसारीक बॅडमिंटन सर्तीच्या उपांत्यपूर्व फेरीच्या आदल्या फेरयेंत आयज भारतीय खेळगडे मैदानार देंवतले. बायलांच्या एकोडी सर्तींत भारताची पयली खेळगडी आनी आदली संवसारीक विजेती PV सिंधू चीनाच्या 3ऱ्या मानांकीत वांग झीई आड खेळटली. तेच प्रमाण दादल्याच्या एकोडी सर्तींत भारतीय नवोदित खेळाडू आयुष शेट्टी आनी इंडोनेशियाचो 11वो मानांकीत आल्वी फरहान हांचे मदीं खेळ जातलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज छत्तीसगड, उदेंत मध्य प्रदेश आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. तशेंच फाल्यां मेरेन हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, ओडिशा, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी ईशान्य भारताच्या कांय वाठारांनी व्हड्या प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास आसा. तशेंच कर्नाटक, राजस्थान, झारखंड, केरळम, माहे आनी तमिळनाडूत दिसभरांत विजांचो कडकडाट आनी नेटाचो वारे आसतले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 13,000 कोटी रुपया परस चड मोलांच्या 5 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशें रेल्वे आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. ज्या गिरायकां कडेन पयलींच 9 सीम कार्डां नोंदणीकृत आसात तांकां नवें मोबायल कनेक्शन दिवचें न्हय अशें दूरसंचार खात्यान दूरसंचार कंपनीक निर्देश दिल्यात.
FIH हॉकी विश्वचषकात आज भारतीय बायलांचो पंगड इंग्लंडा आड पुलडीत निमणो खेळ खेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.